हांवें काल सोशल मिडियाचेर एक पोस्ट पळयलो। आमगेल्या खोतीगांव अवे हांगा स्थित मल्लिकार्जुन देवस्थानाचे नूतनीकरणाचे काम जे आसा तें एक अहिंदू बांधवाक मेळिल्लें आसा। हें जें आसा हें योग्य ना म्हण हांव आमगेल्या सरकारा कडेन मागणी दवरतां हे कामाचें रिटेंडर जावप आनीक एक हिंदू बांधवान जें आसा ताचें नूतनीकरण करप। कित्याक काय म्हणत जाल्यार आमी आमगेल्या घरचो देवार जरी बांदतले जाल्यार सुद्दां अहिंदू कडच्यान आमी बांदून घेनात। म्हणटकीर त्या देवाचें आनीक त्या एरियाचें जें आसा पावित्र्य राखून दवरपाक आमी जें आसा तें कितें काय म्हणत जाल्यार एक हिंदू कॉन्ट्रॅक्टरा कडच्यान तें त्या देवळाचें नूतनीकरण करून घेवप हें म्हाका जाल्यार दिसता योग्य आसा। नमस्कार। आयज ताबडतोब हे प्रचार माध्यमांतल्यान आमकां ही प्रेस घेवपाक पडली। हेजें कारण म्हणल्यार काणकोणांत चडलो अधर्म कित्या खातीर तर आमी काल 2 दीस जाले पळयता एका गोंयच्या आमच्या मंत्र्याच्या हँडलाचेर सोशल मिडिया हँडलाचेर एक न्यूज येता की हिस्टॉरीक मुवमेंट फॉर काणकोणा म्हणून। आनी म्हणजे वाचपाक वचत जाल्यार तातूंत कितें आसा तर एक बरें काम आसा तें म्हणल्यार देवळाचो जिर्णोद्धार रिनोवेशन काम। आनी देवूळ कसलें तर जागृत काणकोणांतल्या 4 मल्लिकार्जुन देवळां पैकी एक अव्या जें खोतीगांव देवूळ आसा त्या देवळाचो जिर्णोद्धार काम करपाचें काम बरेंच, पूण तें काम दिलं कोणाक? टेंडर दिलां एका दुसऱ्या जातीच्या दुसऱ्या धर्माच्या मनशाक जे विधर्मी आयज म्हणल्यार आमच्या हिंदू धर्माचेर आघात करत आयलात। कॉन्ट्रॅक्टराक तो टेंडर दिला म्हणजे आमच्या सबंद गोंयाक एकूय हिंदू सनातनी कॉन्ट्रॅक्टर नासलो काय कितें असो प्रश्न जेन्ना उपरासलो तेन्ना त्या मंत्र्याचो एकलो साथीदार सांगता की आमी टेंडर म्हणल्यार आमच्या मंत्र्यान टेंडर एका फोन मारून एका मनशाक सांगलेलो तेजे कडेन तें लायसन ना म्हणून अख्ख्या गोंयांत बाकीचो कोणूच हिंदू नासलो काय म्हणून। आयज कोटी तीर्थ उद्धार म्हणून ह्या येवजणे खाला गोंयची जी मंदिरां एक आमचें जागृत देवूळ जंय कसलेंच भ्रश्टपण कोता येना तें देवूळ काडून बांदपाक एका विधर्मी मनशाक दिवप कितपत बरोबर आनी कितपत योग्य? आनी हे राजकारणा खातीर अपीजमेंट पॉलिटिक्सा खातीर लोक आमचो धर्म कशे तरेन विकपा उठला हेजें ज्वलंत उदाहरण आसा। खूब जालें की एक लिडरान जेन्ना आमच्या फेसबूक सोशल मिडियाचेर जेन्ना तेणें हायलायट केलो की एक्स्ट्रीम मुवमेंट आनी एक काणकोणाक प्रिविलेज म्हणून पूण पळयता आसतना आमकां पळोवंक मेळ्ळें की एक दुसऱ्या धर्माच्याक तेका दिला। आमी खंयच्या धर्माचेर आक्षेप ना, आमकां खंय ना जाल्यार खंय दिसून येता की हे मुद्दम डिवायड एंड रूल करपाक सोदता काय कितें। हो आमचो आमदार मंत्री हेजे पयलींय बीन तुगेलो जेन्ना काणकोण पेटोवन उडलें तेन्नाय बीन तूं कांय उलयलें ना आनी आयज बीन तुजें आपले सोशल मिडियाचेर जेन्ना घालप म्हणल्यार म्हाका दिसता ताका लज दिसूंक जाय। कित्याक आज काणकोणा भितर हें म्हाका दिसता काणकोण जेन्ना राजकारण मुखार हें आतां मुद्दम झगडी पेटोवन घालपाचें एक खंय तरी तेंचे प्रयत्न आसा। कित्याक आयज प्रत्येक काणकोणचो नागरीक जेन्ना म्हणटा की हें जें केलां तें रॉंग केलां ताका लागून आमकां भायर सरोन आतां आमकां प्रेस येतल्यान तुमकां हें दिवचें पडलें की आमी ह्या हेतूचो निशेध करता। आमकां काणकोणकारांक आनी एक गोंयकार आमी म्हणटा आसतना आमकां हो टेंडर जातले बेगीन कॅन्सल करचो आनी एक परत रिटेंडर करचो, अदरवायज नाल्यार दुसरे कॉन्ट्रॅक्टर हायर करचो। हे आमी आमचे की आतां आमी काणकोणांतल्यो सगळ्यो आयज ज्यो जे आमची खंय दुखणी आहा ती आमी सीएमा कडेन मांडटा आनी हेंय बीन आमी सीएमा कडेन मांडटा की तुमी हेजेर हांव तुमकां काणकोणकार म्हणून हात जोडून मागता तुमी हो टेंडर कॅन्सल करून खंय तरी ह्या जी झगडी पेटोवन घालपाक सोदता ती तुमी बंद करची।